माझी पार्टी जाली बट आयज म्हाज्या न्हू चेड्याची क्रिसमस पार्टी आसा. सो जे काल कितें म्हाका जे स्नॅक्स मेळ्ळे न्हू तेच ताका टिफिनीन पॅक करून दिले. अशेंच आसता आमी हावज वायफ एंड होम मेकर्स एडजस्ट करपाची. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आनी हे जे तुमी पळयता न्हू तांकां गिफ्ट हाडपाक सांगलेलें सो डॅट यू ऑल शूड एक्सचेंज द गिफ्ट. आमचे स्कुलाच्या टायमार तशेंच आसतालें. म्हटल्यार वी वर ऑल्सो एक्सायटेड की आयज आमी हे जे गिफ्ट व्हरता ते आमी आमच्या बेस्ट फ्रेंडाक दितले. बट एक भंयूय आसतालो की फुडलो मनीस आमकां दितलो कितें ना. बट बाबूक हांवें सांगलेलें तूं न्हू तुज्या 2 फ्रेंड्साक जे कितें तुवें नांवां घेतलीं न्हू एक नांव ताणें एजाज म्हणून घेतलो आनी एक नांव कितें तरी आहलें बट आय डूड नॉट रिमेंबर इट नाव. सो तांकां दी एंड तांच्यांनी दिवंक ना जाल्यार तांच्या कडल्यान जबरदस्ती मागो नाका बट होपफुली ताका मेळ्ळें तें. सगळें पॅकिंगाक वायंड अप जातकूच न्हू चेडो गेलो म्हाजो स्कुलाक. देन हांव लागलें म्हाज्या सकाळच्या नाश्त्याक बिकॉज घोवाक तर हेल्दी ब्रेकफास्ट जावं. आमचें न्हू लायक चाव आनी बिस्किटेर दीस वचना. वी हॅव ब्रेकफास्ट लायक कींग एंड क्वीन. म्हटल्यार आमच्या पद्दतीन चपाती आनी भाजी कसलीय भाजी जावं कितें तरी आसूंक जाय. ऑर एल्स केन्नाय सपोज चड म्हटल्यार लेट उठलें आनी टायम एडजस्टमेंट जायना जाल्यार हांव म्हटल्यार शिफ्ट जाता पोहा ना जाल्यार उपीट बीन करपाक. बट ताकाय टायम लागतातूच गायज एंड यू ऑल नो कशें आमी एडजस्ट करून सगळीं कामां करता ती. एंड आयज हांव करतलें तुमकां पॅकेट दाखयलें कोळथाची पिटी करतलें हांव आनी म्हाका खूब रूच आयली चपात्या बरोबर न्हू तिखट तिखट खावपाची. सो एक पॅन घेतलें नॉनस्टीक पॅन एंड तातूंत तेल घालून लसणीची फोडणी दिली. ताच्या पयलीं सांसवां घातली. देन हिरवे मिरसांगो घातलो कांदो घातलो तो बरो परतून घेतलो तळशिलो बरो एंड तातूंत हळदीचो पिठो घालपाचो इल्लो मिरची पावडरीचो पिठो बिकॉज आमी हिरवी मिरसांग ऑलरेडी घातलेली आसा आनी थोडोसो गरम मसालो. देन हे बरे म्हटल्यार मसाले फ्राय जातकूच ही जी कुल्टाची पिटी हांवें बारीकशें पॅकेट घेतलें. इट वॉज नॉट नोईंग की हे न्हू म्हाजे घोव खावंक शकता बिकॉज तेणें न्हू भाजी असलेंच कितें खाल्लेलें आसा. बट हे हांवें फर्स्ट टायम ताका दिलें आनी जी म्हाजी आईची आई आसा न्हू ती इतली बरी करताली ही डीश म्हटल्यार न्हू शीता बरोय बेस्ट म्हटल्यार मस्त पैकी चाटून खावपाची कशी. सो कुल्टाची पिटी न्हू एका वाटयेन घेतली तातूंत स्लोली स्लोली उदक आनी लम्स धरूंक जायना म्हणून ते बरें स्टर करून घेतले. एंड देन हे इन लो फ्लेमीचेर न्हू तातूंत पॅनाचेर घालपाचें आनी न्हू स्टर करीत रावंक जाय सो डॅट एकूच जाग्यार ते लायक स्टिकी टायप जावंक जायना. आनी वन्स वी स्टर न्हू जशें तें कूक जाता तेन्ना तेजी थिकनस येता त्या ग्रेवीन. आनी येस थिकनस येतकूच तुमकां जाय जाल्यार तुमी सोय घाला एंड भरपूरशी कोथंबीर इल्लेशें हांवें मीठ घातलें बिकॉज त्या पॅकेटाचेर बरयल्लें नासलें की सॉल्ट इज एडेड म्हणून. आनी इल्लें मीठ घाला बिकॉज आमी ऑलरेडी मसाले घातलेले आसा. म्हाज्या मसाल्यान न्हू ऑलरेडी मीठ आसा ताका लागून हांव मातशें मीठ कमीच यूज करतां. सो सकाळचें जें कितें मेन काम आसलें न्हू तें हांवें करून घेतलें बिकॉज हें एक व्हडलें टेंशन आसता की फाल्यां सकाळीं उठोन चपाते बर कितें करूं. सो हें पॅकेट म्हाका फ्रिजान मेळ्ळेलें म्हटल्यार आयज भाजी बीन चिरपाची शिणपाची तसलें कांय नाका हेंच मातशें शॉर्टकट करून उडोवया. बट इतलें टेस्टी आनी इतलें बरें लागता गरम गरम खावपाक जाय चपाते बर ना जाल्यार भाकरे बर जाल्यार ऑसम गायज. केन्ना तरी न्हू ही डीश तुमी ट्राय करून पळयात सिरियसली. कोणाक लायक जाता न्हू तांकां खबर आसता कुल्टाची पिटी म्हटल्यार कितें स्वर्ग स्वर्ग म्हणूंक शकता आमी. सो चपाती बीन सायड बाय सायड सगळें वन बाय वन लाटून घेतलें आनी घोवाचो जो मेन व्हडलो टेंशन आसता ब्रेकफास्टाचो तो म्हाजो वायंड अप जाल्लो आनी ताका हांवें सर्व केलें आनी फुडलीं कामां करपाक घेतलें. आयज फूल डे हांवें जॅकेट घालून काम केलें बिकॉज थंडीचो लेवल जितलो वाडत आसा न्हू तितली म्हाजी स्कीन अशी सारकी बारीक जायत आसा हांव बिकॉज थंडीक अशें म्हणटात की मनशां न्हू बारीक जाता सुकता लायक त्या भशेन. ताका लागून न्हू जाता तितलें जॅकेट घालून सगळीं कामां करता. कशें आसा उदकान बीन हात घालचे पडटा उदकांतलीं कामां भरपूरशीं आसता ताका लागून जॅकेटाचो आयज सपोर्ट घेतलो आनी फुडलीं कामां करपाक घेतलें. सो येस वन बाय वन बाल्कनी बीन सगळी सेट केल्ली हांवें झाडाक उदक घातलें कपडे काडले वॉशिंग मशिनांतले आनी बॅड सेट करपाक घेतलें. आयज न्हू हांवें चिंतलां की बिकॉज कालच्या ब्लॉगान हांवें ऑलरेडी सांगलेलें तुमकां की आतां म्हाका न्हू हॉलिडे पडली सो 10 दीस म्हाका सुटी आसा. सो हे 10 दीस म्हाका कशा भशेन युटिलायज करूंक जाय आनी कशा भशेन म्हाका घर सेट करूंक जाय न्हू गायज तें म्हाज्यार डिपेंड आसा. सो आयजच्यान हांवें स्टार्ट केलें हो म्हाजो जो फेवरेट बेडरूम आसा तो हांवें घेतलो सगळें रिसेट करपाक. सो बेड जे डेलीचे हांव सेट करता त्या भशेन केलें. बेडशीट म्हाका काडूंक जाय सगळे बेडशीट्स धुवंक जाय बट तें हांव आनी केन्ना तरी करतलें. आनी खिडकेचेर न्हू अशें दिसोन येयना आमकां ग्रिल्सांचेर धूळ आसतातूच सो ती मातशी विंडो फूल डस्टींग करून घेतली. हें सगळें डस्टींग करून जातकूच विंडोची जी ग्लासां आसा ताजेरूय बरें म्हटल्यार कोलीन मारलें हांवें. कोलीन न्हू डेटॉलाचें उदक जें केल्लें तें मारलें आनी बरें वायप करून घेतलें म्हटल्यार तितलेंच बरें दिसता तें आनी फ्रेश दिसता लायक ग्लासीस म्हटल्यार
एक कितें तरी न्यूच ग्लास बसयल्ल्या भशेन कूलर जो म्हाजो बाबू यूज करता विदावट कूलर ताका झेमूच पडना तो मातसो केलो आनी ताज्यारूय इल्ली थोडीशी डस्ट आसली तें बीन डस्टींग केलें. आनी हे बेडरुमान न्हू आमची पयलींची टीव्ही आसा, ओल्ड टीव्ही आसा, सॅमसंगाची आसा ती आजुनूय बरी आसा. बट सद्याक आतां आमी यूज करिना बिकॉज हांगा वोल्टेज खूब हाय दाखयता आनी स्टेपलायझर ताका सपोर्ट दिना. ताका लागून आमी तशीच दवरली. एंड येस तें बीन बरी डस्टींग करून घेतली. खूब म्हटल्यार खूब धूळ आसा. कशी म्हटल्यार दीसभर तर आमचें घर बंद आसता बिकॉज आय एम अ वर्कींग वुमन. म्हाजो घोवूय कामाक वयता, बाबूय स्कुलाक वयता. फूल डोर्स एंड विंडोज बंद आसले तरी धूळ खंयच्यान येता कांयच कळना. येस कन्स्ट्रक्शन कामां हांगा भरपूरशीं चालू आसा ताका लागून मे बी म्हटल्यार मागीर सांजेच्या टायमार जेन्ना आमी दारां ओपन करता न्हू तेन्ना बीन येता आसतली. बट न्हू कितलीय ती क्लिनिनस करा परतून परतून सद्दां हें करचेंच पडटा. बट येस म्हाका हितून आवड आसा ताका लागून हांव हें करतातूच काम. सो टीव्हीचे जे कितें आसलें तें बरें सेट करून घेतलें, डस्टींग करून घेतली आनी मागीर ड्रेसींग टेबलाचेर येयलें. आयज ड्रेसींग टेबल मातशें आयज बऱ्या भशेन क्लीन केलें. सदांच क्लीन करता हांव अशें कांय ना. बट आयज मातशें न्हू जें डेटॉलाचें म्हाजें उदक आसलें तें सगळें सेट करून घेतलें आनी आयज चिंतलें की एका मातशें न्हू बरें लायक टेबल क्लॉथ बीन घालून न्हू सजोवपाचें. सो फूल हारसो मिरर बीन सगळें क्लीन करून घेतलें. कपडो आसलोच म्हाज्या फुड्यान कॉटनाचो तेनी बरो क्लीन केलें हांवें. ड्रेसींग टेबल जें आसा न्हू गायज तें एक्चुली सेसमाचें केल्लें आसा आनी फाटल्यान जे मिरराच्या फाटल्यान जो लाकूड दिसता तुमकां तो एक्चुली प्लाय आसा. बट सकयल्लो जो बॉक्स टायप युनिट आसा न्हू तो फूल सेसमाचो केल्लो आसा ताका लागून खूब हेवी आसा तें. इवन ताजो प्लेस चेंज करता आसतना न्हू एक मनशान ओडपाक जायत ना. एंड येस हे टेबल क्लॉथ तुमकां हांवें दाखयल्लेत मिनी टेबल क्लॉथ आसा हे तें ताज्या वयर घातलें आनी बारीकसो वाज दवरलो आनी हे भशेन म्हाजें ड्रेसींग टेबल जें आसा तें सेट जाल्लें आसा. सो म्हाका अशें दिसता हें मातशें बऱ्यापैकी हांगा म्हटल्यार सूट जाता हांगा. बट खंय तरी अशें दिसता की बॉक्स टायप म्हाका सपोज मेळलें न्हू जाल्यार आनी खूब बरें जाता आसलें. बट जेन्ना मेळटलें तेन्ना हांव हांगा घातलें फॉर शुअर. बट सद्याकात न्हू हेंच म्हाका हांगा बरें दिसता. सो जो कूलर दवरपाचो कॉर्नर आसा तो बऱ्या भशेन थंय झाडून घेतलो बिकॉज डस्ट आनी कोळयेची घरां न्हू कॉर्नराक बारीक बारीक आसली जी आमकां पयसल्यान दिसना. सो वण्टीचेर न्हू बरी सान बीन मारून घेतली आनी सकयल बेडाच्या सकयल जी कितें धूळ आसली ती काडून घेतली. एंड परतोन म्हाजो कूलर आसा थंय सेट केलो बिकॉज तीच ताजी जागा आसा. एंड हो आमकां जावोच पडटा न्हिदता आसतना. कितली ती थंडी लागोनी नाल्यार कितली ती गरमी जावं कूलर हो आमकां जावो तेज्या शिवाय आमकां झेमूच पडना. आतां एक्चुली टेंशन येयलें की हे 10 दीस हांव कितें करूं घरान हांव वाजेतलें बिकॉज कामाक वचपाची न्हू आतां 2-3 म्हयने जाले संवय जाल्ली. बट आतां हांवें टार्गेट धरलो गायज की न्हू एक कॉर्नर घेवन सगळें म्हाजें घर जें आसा तें सेट करतलें. बिकॉज सद्दांची जी धांवपळ आसता सकाळीं उठोन जी कितें कामां करपाची आसता फक्त पोटा पाणयाची कामां करता आमी आनी कामाक धांवता. बट घरान जें आमचें म्हणटात न्हू की प्रत्येक घरान लक्ष्मी आसतातूच बट ताज्या बरोबर न्हू अलक्ष्मी ही आसात म्हटल्यार ताजी भयण आसतातूच. अशें म्हणटात की अलक्ष्मी जी आसा ती खूब क्रोधीत जावन न्हू देवा कडेन मागलें की ताकाच सगळीं पुजता ताजेच म्हटल्यार लक्ष्मीचीच सगळीं पुजा करता. बट आपणाक कांय मानूच ना. बट तेन्ना न्हू ब्रह्मदेवान वरदान दिलो की ज्या घरान सपोज दिवो लायना, दिवो वाज जायना, देवाची पुजा करना, झगडीं जाता त्या घरान तूं वास करतलें म्हणून. सो जाता तितलें न्हू आपल्या घरान म्हटल्यार घाण दवरूंक जायना, क्लेनिनस दवरपाक जाय. सकाळीं सपोज दिवो वात आमी लावंक ना जाल्यार सांजच्या टायमार न्हू दिवो वात दाराचेर देवा फुड्यान तुळशी फुड्यान लावंकूच जाय. एंड येस घरान बरी वाचा आसूंक जाय. सो हेच कारणाक लागून न्हू लक्ष्मी आमच्या घरान येता. आनी सपोज आमचें घर मॅसी आसा आनी घाण दवरता खंयच्या खंयच किचन देन आयदनां तशींच आसता देन आमी झाडून पुसून सगळें दवरिना दिवो वात दाखयना जाल्यार अलक्ष्मी ही घरान प्रवेश करतलीच गायज. सो हेज्या बद्दल न्हू म्हाका चड कितें नॉलेज ना. बट आतां कशें आसा आमी रिल्स पळयत आसता न्हू तेजेर जे शॉर्ट्स येता पळय तातूंत थोड्याशा सेकंड्सान न्हू भरपूर कितें कळटा आमकां. सो काल मातशी अशीच बारीकशी एक मिनी व्लॉग पळयतालें हांव ताज्यार अशें म्हाका एक तो व्लॉग दिसलो तेकाच लागून तुमच्या बरोबर शेअर केलें. ती हो म्हाजो मास्टर बेडरूम आसा आनी ताज्यात भर बाथरूमूय आसल्या कारणान बाथरूमूय आयज बरो भशेन क्लीन करून घेतलें. आनी पयलीं कशें आसतालें वण्टीच आसताली आनी तें बरें घासपाक बीन मेळनासलें. बट आतांच्या सगळ्या बाथरुमांनी टायल्स आसता ताका लागून धुवपाक बीन बरें पडटा. खंय तरी एक विकली ना जाल्यार 15 दिसांनी तरी न्हू फूल टायल्स बीन हांव घासून घेता. सो येस आयज म्हटलें बेडरुमा भर बाथरूमूय आसा तोय बरो सेट करून घेवया. आनी जें कितें लायक आमी सदां यूज करता
लायक बकेट्स एंड ऑल, नाजाल्यार तुवालो दवरपाक जे स्टँड आसा आनी साबणाचे बीन स्टँड आसा ते बरे भशेन सगळे क्लीन बीन करून घेतले. सो हें करता करता न्हू ऑलमोस्ट हांवें सकाळीं स्टार्ट केल्लें आनी हें सगळें करता म्हणसर म्हाका 9:30 जाली. फटाफट जे सकाळीं हांवें वॉशिंग मशिनांतल्यान कपडे काडलेले ते टॅरसार घातले हे भाशेन. आनी ही म्हजी एक युनीक स्टायल आसा, म्हटल्यार पॅन्ट्स एका जाग्यार, टी शर्ट्स एका जाग्यार, म्हाजे जे कपडे आसता ते एक जाग्यार अशे सुकत घालता. कामां वायंड अप जालीं आनी दाराचेर एक बरी सुरेखशी रांगोळी काडली. असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.